दोन लाईन करून शिस्तेर आपल्या 2 लाईन करून तुम्ही पहिले ते सांगता तसं तुम्ही फॉलो करता 2 लाईन करण्याचे वेळांचे कार्यक्रम असेल चला जेजू आम्ही भक्तीन परगट मान करूया आमच्या या गावांत असलेल्या लोकांक बस जेजूचे आशीर्वाद मागून प्रत्येक गीतां गावन आम्ही मुखार या ब्रह्मवार फिरगजीच्या गायन मंडळीनं संगात दिवसो ब्रह्मवार फिरगज तयार जावचे ब्रह्मवार फिरगजीच्या गवळीक मंडळीच्या हुद्देदारांनी गायकर मत गात थंयसर वाहन काडीचे म्हणून हांव विनंती करना ब्रह्मवार फिरगस उरले गायन पंगड तयार जाया कलमाडी केम्माड सस्तान आणि तोट्टा फिरगेचे गायन पंगड तयार जावन बसचे पहिले थंयसर ब्रह्मवार फिरगेची गायन पंगड दयकरन मत गात थंयसर जॉईन जायचे म्हणून हांव विनंती करना दयकरन वारड्याच्या गवळीक मंडळीच्या संध्यांनी त्या वाहनाक भितर येवंक अवकाश करून दिवचो ब्रह्मवारची गायन पंगड दयकरन पुरुषावाक सांगात दिता तांच्या बरोबर आम्ही सुमेस्तानी भक्तीक गीतां गावची सर भक्तिकांनी दोनच लाईन करून फुडें वयचे आमकां कळीत आसले साकोमेंटाच्या आराधनाची गीतां आमी गावची मदगात भुमीत फिरगेची गायन मंडळी आमकां सांगात दितात नातर आमी भक्तीन मागण्याच्या स्पिरिटान या पुरुषावाक सांगात दिवचो कौन गली गायन मंडळीचे संदे हांवें सांगिल्ल्या शिवाय भितर सरनाकात कित्याक डिस्टन्स आमी पळोवंक आसा लोकांक सुलभ जावच्या खातीर गीतां गावंक आमी कुमोग करूंक आसा भक्तीपणान 2 लाईन करून आमी फुडें सरया एवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी परगट मान करया आमच्या संगात ल्हान भुरगीं आसात मालगडी आसात तांची जतन आमी काण घेवया तांकां पयली आद्यता दिवया पुरुषावार मालगड्यांक पयली आद्यता दिवया तांच्या गरजांक पावया तांकां कुमोग करया तांकां सांगात दिवया हाच्या बराबर एवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी परगट मान करया दोन लाईन करून सोबीत करून शिस्तेर आमी या जेजूक मान करून आमी फुडें सरया कलमाडीचे क्वायर थंयसर मदगात प्रवेश जावचे इल्लो जागो दिया वाहनाक आनी कलमाडीच्या गायन पंगडाक इल्लो वारड्याच्या गवळीक मंडळींनी इल्लो आदार दिवचो वाहनाक भितर गेला आनी गायन मंडळीच्या संद्या बराबर आमी थंयसर तयार जावचे पुरुषावा मुखार सरचे कल्याण पर्तियेच्या लिजन ऑफ मेरी संध्यांनी तुमी कितें फिरगेच्यान बावटो केला ते खाण घेवन तुम्ही तयार जावचे तुम्ही सत्रेच्या मुखार वयचे हांगा सत्रे लागीं ना लिजन ऑफ मेरी ते मुखार रावा जैत की हांव तुमकां थंय अवकाश दिता तो तांच्या गायन पंगडान गीतां आरंभ करियेत हांगा तावन कित्याक इगर्जे भितर तावन गायिल्लीं गितां आमच्या कानाक पडटेनात तुमच्या लागीं विनंती आसा हांगासर गायनां आरंभ करियेत हलतार आमी गायनां गावया लीजन ऑफ मेरी दायकन थंयच रावा लीजन ऑफ मेरी रावा पुरुषावाक जॉईन जायनाकात पुरुषावार ल्हान भुरग्यांक मालगड्यांक इल्लें सांबाळा तांची आद्यता पयली जावन दी तांकां चलोवंक वाटेर कितें गरज आसा जाल्यार एकामेकाक कुमोग करा आमचे युवा जण YCS ICY युवा जण सगळ्या पुरुषावाच्या बदलेक आमकां सांगात दितात कितें गरज पडल्यार तांचे लागीं विचारा ते तुमकां कुमोग करतले
सगळ्यांनी सक्रामेंताचे गीत गाऊन आम्ही पुढे सरचे Surulia join the Jita Narista Matri line Nazalanga joins up with them. Kemman Firgation choir गायकन भितर पुरुषा भाग संघात दिवसा केम्मान फिरगेशे गायन पंगड त्यांच्या वाहन संगी पुरुषा भाग भितर सच्चे मध्ये इल्लरा वाहन भितर गया पुरुषा भाग केम्मान फिरगेशे वाहन गायकन भितर काण गया Sakramentaच्या आराधनेची गीता करतील असं झालं तुमचे सगळे मुलांनो भक्तीने मी वचन मलगड्यांक भुरग्यांक पहिले आदर दिया सोलून वेताना तांकां कुमक करा आदार दिया दरवर्षीची यात्रिका जावा सक्रामेंतातला जेजू संगी आम्ही समजूया भक्तीन ताका आम्ही परगट मान करूया कोणी पाठी पडे नका तर लाईन ब्रेक कर नका वेताना पुरुषा ब्रेक करू नका तर पुढे सोरा मुखार पडूनच वसा Kasih gayakan budaya ya, ujungnya bukarya.
फिरगेजीचे गायन पंगड तयार जावचे संस्थान फिरगेजीचे गायन पंगड वाहन समेत तयार जावचे वारड्या गोवळीक मंडळाचे त्या वाहनाक भितर अवकाश करून दिवचो Bonus lain kena sebut kami betina purshawaria एकर संख्या जिसो को प्रगट मान करिया आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या गावाचेर ताचे आशीर्वाद आमी मागया पुरुषांचे वाटेर वता आसतना लागीं लागीं माणसाला रोडार वतना शिस्त सांबाळा वाहनां येता आसतना आमचे ICYN YCS युवा जण तुमकां सांगात दिता उदकाची वेवस्था मदगात वाटेर आसा तुमकां जाय जाल्यार उदक पिवचें वाटेर आमचे युवा जण दितात ते काळजी भुरग्यांच्या पयले आमचे लिजनरीचे कल्याणपूर वार्डाचे विविध घटकाचे साथे तांचो भावतो काणयो भितर सरतात ताच्या नंतर आंतर भुरगे ताच्या नंतर आमचे याजक ताच्या नंतर नमस्काचे सत्र्यो आणि येवकरसाचे वाहन लिजनरीज कने तयार जावचे या लाईनाच्या अखेरीक तुम्ही जॉईन जावचे दमास्काचे सत्र तेंसर दुसरावा लिजनरीज तर तिसरी लाईन पुरा मुखार या दोन लाईन कचे जायते एक लाईन ना आमची दोन लाईन करून जॉईन जाय मुखार सांग लिजनरीज दोन लाईन करा पडे आम्ही सांगितले दोन लाईन तुम्ही एक लाईनर आसा दोन लाईन करा पडे
हर एक लाईन दोन जाणून येतात तरी पण 2 लाईन करा. त्याच्यानंतर आमच्या अल्तार भुरगे जॉईन जाया अल्तार भुरगे. दोन लाईन करा सुमित करणं. अल्तार भुरग्यांनी जॉईन जावचे. अल्तार भुरग्यांनी अल्तार भुरग्यांनी या पुष्यवार बघितल्यार जावचे. जेजू क्रिस्ताक परगट मान करचे. वर्साक एक पावटी आमकां अवकाश मेळचो. उलयनासतना भक्ती गितां गावचे, मागणे करपाचे. अल्तार भुरग्यां उपरांत दामस्काचे सत्र वतात. त्याच्या उपरांत धुंपेली वता. त्याच्या उपरांत 2 लाईन करून या जागे वाहनाच्या दामस्काचे सत्र जॉईन जाया. या सत्रात 2 लाईन करा. 2 लाईन करा. दामस्काचे सत्र जॉईन जाया. करा 2 लाईन करा. सुमित करा. आमसोर नका लय चार वर्ष 2 लाईन करा. त्यातले 1 लाईन स्त्री 1 लाईन. 2 लाईन करून सुमित करण्याचा. Sambat selai
संपूर्ण प्रीत मोक्तलो ताजो सांगता तो दैविक मोगासो
घेतलेलो लोक आम्ही देवाची मोगाळ परसा सांभाळून म्हणटा संसाराचे स्थापने आदींच जेजू क्रिस्त मरिपात ताणे आमकां विंचून काडल्या. Before the foundations of the world, God has chosen us through Jesus Christ. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो तो रायाळ मान करूंक माझे संगी समकून हांगासर आमी आयल्या. आतां आमी ह्या सारकी वर्ग रायाळ परसा देवान विंचून काडलेली परसा ताका मान करया. गाऊन गीत येवन आराधिया श्रेष्ठ याजकाक ओगळसिया ताच्या नावा. Come and worship royal priesthood.
Jesus Soumya. Morto. Maine Montrai. Sugli tutti bakauna matlar kare. भावन आणि बहिणीनो सगळ्या राजरस्त्यांनी जेजू आमचो राय म्हणून सकड धर्माच्या लोकांक आम्ही परगट केले आणि आता हांगासर वैयक्तीक रितीन तो म्हजो राय म्हणजे काळजसो राय म्हणजे कुटुंबाचो राय मान करून थोडो वेळ आम्ही सोमेचें आराधन करया तो आमचो राय आमकां पळोवंक मेळचो आमकां आपणोवंक मेळचो इतिहासान जायते राय आसले ते सादे लोकांक आपणोवंक पळोवंक मेळनासले उलोवंक मेळनासले पूण जेजू राय तो आमकां पळोवंक मेळचो आमकां आपणोवंक मेळचो संवसारी रायाचे राजवट ताच्या मरणा उपरांत अंत जाता पूण जेजूचें राजवट ताच्या मरणाक आराम जाला संवसारी रायाचे राजवट आनी ताचे संगाती सोजेर सगळे ताच्या मरणा उपरांत ताका सोन सोडता पूण आमच्या राया जेजूचे ही राजवट तो मरून 2000 वर्सां जाल्यार आमी ताचे खातीर झुजून आसा देखून सांत पाऊल कोलोसेकारांक बरयल्या पत्रांत अधिक वाक्या 20:9 म्हणटा म्हजे ती वावुरतेल्या क्रिस्तचे बळवंत सक्तेन हांव वावुरतां आनी झुजतां म्हजे ती वावुरतेल्या क्रिस्तच्या बळवंत सक्तेन हांव वावुरतां आनी झुजतां आमी झुजतां आनी वावुरतां सोम्या खातीर कित्याक म्हळ्यार मरी एक बडव्यान म्हणलें ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ताच्या राजवटकेक अंत आसचो देखून थोडो वेळ ताका आमी अर्गां दिवया तुमची जावा मान आनी महिमा तुका सोम्या जेजू तूं म्हजो दयाळ राय देखून तूं म्हजो जीवदातार देखून तूं म्हजो पोसनार आनी म्हजें बळ देखून तूं म्हजो संतोष आनी म्हजें समाधान देखून तूं म्हजो ससनातावन मोग करताय आनी म्हजो सांगाती देखून तूं आमचें बक्षाने आनी सुडका देखून तूं आमचो वैस आनी भलायकी देखून तूं आमचें जिवीत आनी खान देखून
तुवें आमकां कुटाम वडिलां भुरगीं बाळां दिलां देखून तुजेरच आमचो बरोवसो भावार्थ आनी मोग देखून तुवें आमकां बरो गोळी बाप ह्या जात धार्मिकां दिलां देखून आमकां आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण बरें मुखेली तुवें आमकां दिलां देखून तुवें ह्या वर्सा आमच्या कार्यांचेर आमच्या योजनांचेर दराळ बेसांवां घालें देखून तुवें आमकां ह्या वर्सा पिडा आयिल्ल्या वेळार परत भलायकी जोन दिल्या देखून आमच्या 50 आनी 2 पिर्गजणी जाल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर तूं आमचो काकूळ दिसो मुन्सिबीदार देखून मान आनी महिमा तो महिमेक पात्र जगबीर देखून आमी गव्यांगीत मान आनी महिमा आराधन तुका सोनिया गीत आमी गायन मंडळी संगता मेळून भक्तीन गावया. Servez por तुमचे सोवे आसो जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता हांवूच तो सर्गेत हांव देवान आयिल्लो जिवो उंडो खाता तो सासनाक जी येतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास तितल्यार जुदेव एकामेकाक वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपले मास खावंक दिवचे जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मनशापुताचें मास केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत
तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजे मांस खरें खाण आनी म्हजे रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवें जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांतावन देवान आयिल्लो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचे उतर हें युकरिस्तांतल्या जेजू सोवे बोरवशाच्या यात्रिकांनो एका सांजेर मदर तेरेसा आनी तिची सिस्टरां कोलकाताच्या रस्त्यार चलोन वेतालीं. ह्या वेळी अवचित तांची दिश्ट गटारान पडून वळवळच्या एका व्यक्तीचेर कंसली. ताची कूड गायांनी भरल्ली. साबार दीस काण नासतना तो मरणाच्या तणीक पावल्लो. त्या वाटेन जायतो लोक आशार पाशार जातालो तरी कोणी ताचे गणने करूंक ना. मदर तेरेसान ताका उखलून आपल्या होम फॉर द डाईंग घराक हाडलो. हेर धर्म भयणी सवे मेळोन तिणें ताचे गाय नितळ केले. ताका जेवण दिलें. ताका मोगान आनी मनशाक गौरवान देखलो. मरचे आदी त्या व्यक्तीन मदर तेरेसाचे हात धरन अशें म्हळें, सगळ्या म्हज्या जिवितांत हांव एक मनजाती बरी रस्त्यार जियेलो. पूण ह्या घडये तुमी दिल्ल्या ह्या माया मोगाचे सेवेक लागून हांव एक आंज पडव्या बरी मरता. हे घडीत मदर तेरेसाच्या बोरवशाच्या मिसावाक एक भोव आपुरबायेचें निदर्शन. तिणें कश्ट जाल्या हर एक व्यक्ती थंय जेजूक पळयलें. खंयच्याय परिस्थितीन ते आसल्यारय तांकां मोग दिलो आनी मनशाक गौरव लाभयलो. मदर तेरेसा न्हय फकत त्या व्यक्तीच्या जिणेंत बोरवशाची नेकेत्र जावंक पावली, बगार तिका मेळिल्ल्या मिसावाच्या विशेष आपोवण्या वरवीं ती जिणीभर निराशी जाल्ल्याचो बोरवसो जावंक पावली. हेरांच्या जिणे पळयणार बोरवसो दिवचे मिसांव तिका साथीपणाचो कुरो दिवंक शकले. पवित्र स्नाना मुखांत्र देवाचेर अखंड बोरवसो आसची, हेरांक बोरवशान भरची, बोरवशाची यात्रिका जावचे विशेष मिसांव आमकां लाभला. आमी आरंभ करचे जिबलेवाचे वर्स 2025 ह्या दिशेन आमकां प्रेरण दिता आनी नव्या स्पिरितान आमकां भरता. बोरवसो आनी यात्रीक हे दोन शब्द आमकां परकी वा नवे न्हय, पूण ते दोन शब्द सांगता मेळून जाल्ले बोरवशाची यात्रिका म्हणले उतर गुंडायेचो अर्थ आटापता. बोरवशाची यात्रिका म्हळ्यार
कितें म्हूण समजूच्या आदीं बरवसो आनी यात्रीक ह्या शब्दांचेर मोठो नियाळ वाजबी. पवित्र पुस्तका प्रमाणे बरवसो म्हळ्यार ना दिसत्या देवाचेर आमची अखंड आनी मोगाबरीत पातयेणी. देवच आमच्या बरवशाचे मोड, ताचेर आमी बरवसतांव, देखून तो आमकां सदांच संतोषान आनी समाधानान भरता. रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत अध्याय 15 वड 13 थंयसर आमी अशें आयकतांव. तर देव बरवशाचे मूळ, तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्थ उद्देशी तुमकां पुरत्या संतोषान आनी समाधानान भरो अशें पवित्र आत्म्याच्या भक्तेन तुमचो बरवसो भरपूर जावं. यात्रेक म्हळ्यार पयण करचो. धार्मीक वर्तुळांत यात्रेक म्हळ्यार पवित्र तळाक भेट दितालो अशें अर्थ आसा. आमच्या मोगाच्या सांता मुखांत देवाची आशिर्वादां जोडोवंक आमी विविध पुणशेताक यात्रीक पयणां करता. जशें संवसारी जिणेंत आमी लौकीक पयणां आसा करता, तशेंच ह्या संवसारी आमी आत्मीक जिविता उद्देशी यात्रीक पयण करता. आत्मीक जिवितांत देवा लागीं लागशिल्लो संबंध आसा करूंक आमी पयण वा पिलग्रिमेज करता. बरवशान आरण्यांत 40 वर्सां पयन केल्ल्या इस्रायल परजेक आमी कशें विसरूंक साध्य? ती देवाचेर बरवसून यात्रिका बरी बसयलेल्या गांवा देवशी फुडें समकाली. ते पयण कितले आवदेचे केदाळा ते समजत आसले म्हणले तांकां कळीत नासले. वाटेर तगताना देवाक ती दुर्साली सयत, पूण तांचे पयण तांणी मुखारसून वेले आनी तांणी शेवट जोडलो. म्हणजे दूद आनी मोव वाळटा तो गांव तांणी जोडलो. आमी येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळी गांवच्या एका कोंकणी भक्तिगिताची उतरां अशीं आसात. यात्रीक आमी सर जावन आसा, बसयलेल्या गांवाक कयाण करता, तुज्या आदारार पातयेता, तुजी ससाई मागता. आमच्या जिविताचो उद्देश ह्या संवसारी जियोवचे मात्र न्हय, बागार एक दीस सर्गार देवा सांगता जियोवचे आनी सर्गीचो आनंद भोगचो. गावदेत एत एक्झुल्ताते म्हणले आपल्या अपोस्तोलीक शिकवणेंत पापा फ्रांसीस अशें म्हणटा, हर एकल्याक शांतीपणाचो वसो आसा आनी येवकारिस्तांतलो जेजू आमकां प्रेरण जावन आसा. ह्या आत्मीक पयणांत दिसपट्टे समकातना येवकारिस्त आमकां घटाय दिता. अरण्यांत पयण करतल्या इस्रायलितांक मान्ना काणान घटाय दिल्ल्या बरी येवकारिस्तांतलो जेजू आमच्या आत्मीक पयणांत आमची घटाय जाता. ताच्या आदारान हे आमचे बरवशाचे पयण थांबानासतना मुखारून वेता. आमी पिकनिकाक वेताना वा पयण करतना कान जेवण घेता. ह्या द्वारे आमचे कुडीक बळ मेळटा. त्याच रितीन येवकारिस्त सेवलेल्या वरवीं आमकां आत्मीक घटाय मेळटा. आमच्या दिसपट्ट्या जिणे पयणा वेळी संवसारी संगती मध्ये देवाचे वाटेन समकोवंक आदार लागता. जेजू आयच्या वांजलांत म्हणटा, हांवूच तो सर्गीतावन देवोन आयलेलो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जी येतालो. येवकारिस्तांत वांटो घेतना
आमी जेजूच्या कुडी रक्तांत भाग घेता ताचे हाजीरपण अनुभव करता आमचो बाबाक सरता जिणेची पंतावना धैर्यान फूड करूंक धैर्य मेळटा आणि आमच्या ह्या यात्रेक पयनार आमी एकसुरी न्हय बगार क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो सोडवणदार आमचे सवय आसा म्हणलो बरवसो आमकां लाभता नीज बरवसो फकत धनात्मक आशावाद और ऑप्टिमिझम न्हय कित्याक जेजूनच ह्या संवसार येवन ताचेंच मास आनी रगत आमकां आत्मीक खाण आनी पोशण जावन दिलां देखून आमी आमचो बरवसो येवकरिस्तांतल्या जेजू थंय दवरता आमी जिणेच्या खंयच्याय स्थितीर आसल्यार जेजू आमच्या सांगाता आसा तो आमच्या सांगाता समकता म्हणून येवकरिस्त आमकां जागवण दिता ताचे हाजीरपण आमकां धैर्य आनी बळ दिता जिणेंतले सर कश्ट समस्ये पिडा आनवारां धैर्यान फूड करूंक तो आमकां आदार दिता ह्या माणसाच्या वाटेर कितें घडलें जेजूच्या मरणा उपरांत निराशपण दूख आनी घुसपट गोंदळांत शिरकाल्ले ताचे दोग शिस जेरुसलेमांतावन पाटी ताच्या गांवाक वेताले ह्या वेळी एकलो वाटसुरो तांकां भेटता तांच्या सांगाता सहायात्रीक जावन समकता आनी पवित्र पुस्तकाचो विवर तांकां सोडोवन सांगता ह्या वेळी तांची काळजां मनां नव्या बरवशान भरतात तरी उंडो मोडटा पर्यंत तांकां ताची वळख जावंक ना उंडो मोडटना तांचे दोळे उगडटात आनी तांकां तो जेजू म्हणून कळटा आमी जिणेंत संपूर्ण निराशी जाल्ले वेळी वा वाट चुकल्ल्या वेळी येवकरिस्तांतलो जेजू आमचो सहायात्रीक आमची निराशा तोच बरवशान बदलता म्हणल्यार हे घडीत वर्ते साक्ष जावन आसा हर एक फावटी उंडो मोडटना आमी आमच्या आत्म्याक घटाय दिवच्या आनी बरवशाचे पैन मुखारून व्हरूंक बळ दिवच्या जेजूचे नीज हाजीरपण आमी अनुभव करता आमी आमच्या जिविताच्या पैनार एकसुरी न्हय येवकरिस्त आमकां क्रिस्त थंय एक कूड जायशें करता समुदायाचो अर्थ शिकयता आमी सर्व एकाच भावार्थी कुटुंबाचे सांदे म्हणून तो आमकां शिकयता आमी हर एकली एकामेका थंय सहायात्रिकां जावन जेजू संगी देवा थंय आनी देवा उदेशी आमचे बरवशाचे यात्रेक पयन आमी मुखार बरीचे हे उदेशी आमी हाताक हात धरून बरवशान सांगता समकोचे एकामेकाक उत्तेजन दिवचे एकामेकाच्या गरजांक पावचे एकामेकाचे सुख संतोषान तशेंच दुखांत वांटेली जावचे चड अर्था बरीत आनी देखी बरीत जेजुइतांचो महावडील पेद्रो आरुपे म्हणटा केतना पर्यंत आमच्या मध्ये मुस्तायकी नातलेली विंगी कूड आसा बिडार नातिल्ले कुटाम आसा काण नातिल्ले पोट आसा तेतना पर्यंत आमी बेटोवचो येवकरिस्त व्यर्थ बरवसो नातलेल्यांक आमी करची कुमोक आमी बेटोवचे हर एक येवकरिस्तीक बलिदान देवाक मानवाशें करता कशें येवकरिस्ताद्वारे मदर तेरेसाक मोडतेल्यांची जतन करूंक बळ मेळ्ळें तशें आमकांय आमचे कश्ट पिडाशिडा निराशपण एकसुरपण पंतावना धैर्यान फूड करूंक येवकरिस्तांतावन आमकां बळ मेळटा जेजू आमचे सांगता चलता आमचे जिणेंतले कश्ट पिडाशिडा निराशपण एकसुरपण पंतावना भावार्थ सोडोवचे आनी तसो सांगातपण अनुभव करचे अवकाश जावन
बदलिता. भाग्यवंत मोरी आमची माता बरवशाचे यात्रीक जावच्याक ती आमकां सर्वांक प्रेरण जावन आसा आनी मेलफांत बडव्यान मोरी एक बरी खबर हाडलेल्या वेळा तावन खुर्साच्या मोळा पर्यंत देवाच्या कुशेक ती कालजली. तिचे जिवीत बरवशाचे पयण, तिचे जिणेंत कश्ट आयल्यारी ती देवाच्या योजनाक कालजली. जेजू खुर्सार रूम काढलेल्या वेळारी देवाच्या बसवण्यातही ती बरवसली. तिचो आचल भावार्थ आनी तिचो बरवसो आमकां सर्वांक आदर्श जावन आसा. मोरी आमकां समेस्तांक तिच्या पुताशी वसोंक वाट दाखयता. ती आमकां ह्या संवसारी बरवशाची यात्रिकां जावंक प्रेरण दिता. पापा फ्रांसीस म्हणटा, आमी क्रिस्तांवां बरवशाची यात्रिकां. बरवसो एक काणीक आनी जबाबदारी आसल्या बरी. होप इज बोथ ए गिफ्ट एंड ड्यूटी. वो फकत आशावाद और ऑप्टिमिझम न्हय, पगार देवाच्या अगाध मोगा आनी सल्वासावातय बरवसो. तवळ तवळ काळोख आनी निराशेन भरलेल्या संवसारांत बरवसो दाखोवची मनशां जावंक पापसाहेब आमकां उलो दिता. युकरिस्तांतल्या जेजूक भेटचे द्वारी आमचे बोवारी बरवसो वांटूक आपोवणें दिता. अशें आमी हर एकल्यांनी जेजू बरी उलोवचें, जेजू बरी जियोवचें, जेजू बरी पेलासो मोग करचें, व्यक्ती जावन जियोवंक आमकां समेस्तांक आपोवणें आसा. ह्या संवसारी आमचे यात्रेक पयण आमी मुखार सरतना सा फ्रांसीस आसिसीचे मागणे आमकां वाट दाखयता. सोम्या कर म्हाका समाधानाचे हातेर. खंयसर द्वेष मोसर आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक, दुखायलेल्यांक हांवें बोगसाणें मोगान दिवंक, दुबाव आसा थंय भावार्थ जीव दवरूंक, अंकारांत आसलेल्यांक उजवाड तुजो फांकोवंक, दुखांत बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोड दिवंक कृपा म्हाका दी. आयच्या दिसा आमी परगट रितीन मान केल्लो युकरिस्तांतलो जेजू संवसाराचो उजवाड, रायांचो राय ह्या संवसारी आमकां मोगाची आनी शांतीची हातेरां करून दी. ताच्या कृपे देण्यान आमकां बरवशाची यात्रिकां करून दी म्हणून ह्या वेळी आमी मागया. उभी राहूया. सांगात आमी समर्पणाचे मागण्यात आमल्या. पवित्र सक्रामेंतांत उंड्या रुपाकार परस हजारसच्या म्हज्या मोगाळ जेजू, म्हजी जिणी ह्या जिवितांत तुजे ता लाभरलें सर्वस्व तुका हांव समर्पिता. आनी हर एक दीस तुका ओपून दिता. म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें मोवाळ आनी दयाळ कर. म्हज्या काळजान असो सोर, द्वेश आनी मोसोर, गर्व आनी स्वार्थ तो काड उडय. तुजो दैवीक जीव म्हजे थंय वाळय. म्हजी कूड नितळ, निस्कळ आनी भलायके बरी सांबाळ आनी तुजें तेंपल कर. समर्पिता तुका म्हजे थंय आसचें बरेपण, देणी आनी सेगोर त्या मरेपाक तुका मारवोची जिणी हांवें जियेसें कर. स्विकार कर जेजू म्हजें सूख आनी दूख, संतोश आनी बेसराय
ख्रिस्तकाय आनी दुबळेकाय म्हजे अत्रेक आनी गोरसो म्हजी योजना आनी वावर कश्ट आनी पिडाशिडा हांवें काडचे हर एक मेट तूं सांबाळ म्हजें सर बरीं कामां पोंताक पावय आनी सर वायट विघ्नांतले म्हाका राख समर्पिता सुम्या तुका म्हजें कुटार म्हज्या मोगाच्या मनशांक तशेंच म्हाका वायट मागतेल्यांक आनी सर्वांक तांच्या कश्टा आघातांत जा तूं तांचो भद्र आसरो समर्पिता म्हजी अस्करताय म्हजी पातकां आनी सुखी तुज्या मोगातान पयस वचोंक म्हाका सोडिनाका सुम्या जेजू तुका आज आमी परगट मान करतना आमच्या दियेसीस सर फिरगसो धर्माध्यक्ष यासक धार्मीक भाव भयणी आनी भावार्थी लोक लायक मुखेली संघ संस्थे वीस आयोग DACची योजना शिकपा संस्थे उदार मनाचे दानी आनी सर्व धर्माच्या आनी जातीकातीच्या लोकांक तुका समर्पिता हे आमचें समर्पण तूं मानून घे आनी आमकां तुज्या मोगान सांबाळ भरवशेची मनशां जावन आमकां रुपीत कर आमेन. आतां भक्तीपणान हे देवाडा सक्रामेंताक म्हणलें गीत आमी गावचें. ये देवा विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन पावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना